आणि मार्लीतलो गाव आज लायटीच्या लोकार्पण सोहळा म्हणटा ताका आमी हांगा उपस्थित आसा। आमचे मदीं आसात गोंय विधानसभेचे मानाधीक सभापती आनी काणकोणचे आमदार डॉक्टर रमेश तवडकर सर, तशेंच आसात पैंगीण पंचायतीचे सरपंच मॅडम सविता तवडकर मॅडम, वार्ड पंच संजना वेळीप रंजना वेळीप रसिका वेळीप सॉरी, तशेंच आमचे मंडळ अध्यक्ष आसात प्रभाकर बाग, आमचा बुधवन, तशेंच राम बाग आनी सगळे गांवकार। आमी हांगा जमिल्ले 23 फेब्रुवारी 2024 23 फेब्रुवारी 2024 सरान हांगा ह्या कामाचे एक आमी फावंडेशन स्टोन म्हणटा तशें चालू केल्लें आनी बरोबर आमी एक लगभग 1.5 वर्साच्या गॅपान परत हांगा जमल्यात। हे जे काम आमी एक लोकांक अर्पण करपा लागून हांगा जमिल्ले आसात। जो पिरियड आसा तो सादारण 1.5 वर्साचो, पण ताजे मदीं खूब कठीण हेय ताजे मदीं थोडे आमकां काम करता आसतना अडखळे आयले। म्हळ्यार ही जी एरिया आसा मार्ली आनी तिळवाळची जी एरिया आसा, ही एरिया गेले कितलीशीं वर्सां जी ओवरहेड लायनीचेर आशिल्ले लायटी लागून खूब त्रास सहन केल्ले आसात, जेणे करून म्हळ्यार ती लायट फॉरेस्ट एरियांतल्यान आयिल्ले कोतान तांकां लोकांक खूब त्रास जातालो। आनी सरान एक आयले तेन्ना हो एक्चुली विशय 2014तलो सरान हातांत घेतिल्लो 2014 फाटल्या टेन्युअराक, पण थोडे कारणां खातीर तो जालो नाशिल्लो, फॉरेस्ट किंवा वायल्ड लायफाची इश्यू आशिल्लो आनी सरान परत हो विशय हातांत घेतलो 2022 आनी ताका अवघ्याक 1 वर्सां भितर ताका फायनल सोल्युशनाचे फायनल एंडाचेर हाडून पावयल्लो आसा। मदीं जी फॉरेस्टाची आनी जी कितें वायल्ड लायफाची जे कितें अडथळे आयिल्ले किंवा ते सगळे विशय सर घेवन बसले आनी ताका एक जी सोपस्कर पूर्ण करची पडटा ते सगळे परमिशन घेवन आमी आज अंडरग्रावंड केबल हांगा घाल्लेले आसा। लोकांक हांगा म्हाका दिसता जी फ्रूट एन्जॉय करपाची म्हणटा पळय ती आज पुरेपूर कळटा की लायट हांगा वचप ना आतां तशें पळोवपाक गेलें जाल्यार। आमचे हाजे प्रमाणे हांवें आज इंटरप्शन रिपोर्ट आमी काडटात डिपार्टमेंटा सायडीच्यान ते डेली इंटरप्शन्स खंयची एरियेक कशी जातात। सो आमची वर्साची जी इंटरप्शन्स आसात जून आनी जुलयाचो जो सारको पावसाळो म्हणटा तेन्ना तो मार्ली आनी तिळवाळचो 2च म्हयन्याचे 135 वरांचो मेळटा रिकॉर्डार। 135 वर जर का आमी धरले आनी ताका भागिले म्हळ्यार एक 24 वरांचो समज भागिले केले जाल्यार 5 दीस लायट ना 2 म्हयन्या खातीर मार्ली तिळवाळ वर्साक। सादारण 5 दिसाचे दिसाक 2 वरां, दिसाक 4 वरां, दिसाक 3 वरां असो करून 5 दिसाचे 2 म्हयन्या खातीर लायट ना अशें कॅल्क्युलेशन आमकां मेळटा। आनी हांवें ह्या वर्सा काडलें, ह्या वर्साक अशें तशें म्हणल्यार एक 5 ते 10 मिनटां 1 मिनटाची इंटरप्शन म्हळ्यार एक 17 इंटरप्शन्स मेळटा। 17 इंटरप्शन म्हळ्यार कितें 1 मिनटा खातीर आयली आनी गेली, ती चेंजीवरा लागून जाता। इतलो डिफरन्स तुमकां आज मागीर जाणवलो आसतलो की अंडरग्रावंड केबल हांगा घालून जे भुरग्यांक खूब दिसतात भुरग्याच्या अभ्यासा लागून आनी जे विशय सर घेवन बसला ताका आज फळाक पावले म्हणटा पळय तशें आमी आज जाल्ले आसा। टोटल कॉस्ट म्हळ्यार जो एस्टिमेट कॉस्ट आसा आमी लोकांचे हाका लागून आमी नवीन पद्दतीन मारिल्लो आसा। आमी काम केलें तें सादारण 5.39 करोडाचें 5.39 CRचे। तातूंत भितर 12 किलोमिटर आमी केबल घाला हांगा अंडरग्रावंड केबल घालो आनी दोनूय कितें जातालें हे ट्रान्सफॉर्मर सेंटर दोनूच, एक मार्ली आनी एक तिळवाळ। मार्ली ट्रान्सफॉर्मर सेंटर मातसो वाड्यार आशिल्लो, सरान तातूंत भितर आनी लोकांक त्रास जावपा जायना म्हणून सांगून आमी करता तेंच हांगा मागीर जागो दिलो आनी एक एंडार हाडलो।
जेणे करून ह्या सायडीच्यान समज लोकवस्ती सुद्दां वाडली जाल्यार त्या ट्रान्सफॉर्मरा लागून लोकांची खंयचीच घरां किंवा कितें बांदपाक त्रास जावचो न्ही म्हणून हो ट्रान्सफॉर्मर आमी हांगा हाडलो केलोच तो नवो केलो. आनी तिरवाळचोय जो ट्रान्सफॉर्मर आसा तो खूब वर्सां पयलीं तो चॅनल बिनल सगळे पाड जाल्ले सो तेय बी नवे घालून ताका एक नवे स्वरूप आमी दिल्लें आसा. मुखार सरता आसतना हांव मागता मॅडमी कडेन ह्या दोन उतर सांगता. सगळ्यांक नमस्कार. आमचे मध्ये आसा गोंयराज सभापती सर रमेश तवडकर, तशीच पंचायती सरपंच मॅडम सविता तवडकर, गांवचे बुधवंत आनी सगळे खूब बरें दिसता की आमच्या वाड्यान एक काम जालें. लायटीचो खूब प्रॉब्लम आशिल्लो मारली तिरवा आनी तो आयज सद्या सक्सेसफूल जाल्लो आसा. आनी सराडे मागता की तशें रोडाचेर आमचें काम करपाचें. देव बरें. देव बरें करूं. मुखार व्हरता आसतना हांव मागता सरपंचा कडेन ह्या हाजेर उलोवप करता. सगळ्यांक नमस्कार. आजच्या ह्या शुभ दिनाचेर आमचे मदीं उपस्थित आसा गोंय राज्याचे सभापती आनी आमचे लाडके आमदार डॉक्टर रमेश तवडकर, वॉर्ड पंच मेंबर भायर सिका वेळी, आमचे हांगचे बुधवंत रामबाब आनी दुसरे पुष्टबाब, तशेंच आमचे भारतीय जनता पार्टीचे काणकोणचे मंडळ अध्यक्ष प्रभाकर गांवकर आनी हे सगळ्याचे सर्वे सर्वा जे आमकां कार्य जाल्ले आसा ताजे असिस्टंट इंजिनियर गोविंद भट सर, तांचे ज्युनियर इंजिनियर अक्षय नायक आनी आनंद अक्षय गांवकर आनी आनंद वेळी कुमारकर, लायनमॅन्स आसात आनी आमचे मदीं लोक आसा आमचे प्रथमेश, बाकी सगळे आमचे बरे मागपी गांवचे. जशें हे सांगले की 1.5 वर्सां पयलीं आमी हांगा येवन गेल्लीं आनी हाजें फावंडेशन घातलें आनी मदीं अशें दिसतालें की बरोच तेंप जाला आनी हें काम जायना. म्हाका मदीं कांय जाणांनी तशें हात बीत घडी घालून विचारलें आमगे ती अंडरग्रावंड केन्ना जावपाची, टायट मानून विचारलें आनी हांवें तितले ती ताठ मानून हांवें स्विकारलें बी. हय, म्हागे जबाबदारी, हांव सरा सांगून येईक सांगून तें करून घेवपाक जाय. सो अशे पद्दतीन हे कामाचें आनी कितलें तेंप पेंडींग आशिल्लें काम ह्या वर्साक तें पुराय जाता. जशें सरान सांगलें गोविंद सरान की भुरगीं पळयतकीर दिसता की तांकां सदांच लायट वेवस्थीत मेळचे. केन्ना दिसता सांगा लायटी खातीर केन्ना एज्युकेशन उरता अशें न्ही, पूण आतांच्या ह्या जनरेशना वेळार अशें दिसता की सगळ्यो सोयी सुविधा आमी दिवच्यो. आमी आमकां जें कमी जालें तें आतां आमी सगळ्यांक दिवचें. आमी चिमणे, तुमी बरीच जाणां आसतले जें चिमण्यो जोडा शिकले आसतली, राती आमगेली केन्ना पेट्रोल सोंपोवन केरोसीन सोंपोवन काळखान काडले आसतल्यो, पूण आमी टायम मेळटा तेन्ना अभ्यास केलोच आसतलो. पूण आयज त्या भुरग्यांक ह्यो सोयी सुविधा दिल्ल्यो आसा की बऱ्या पैकी लायट, टेबल लॅम्प घेया नाल्यार खंयी बसा जाय तर पूण बरी लायट सगळे कडेन मेळटा, इंटरप्शन ना आनी असो खंयचोच गांव उरचो ना तसो पळोवंक गेल्यार की इतले भितरले रानां आसून सुद्दां तांकां वेवस्थीत लायट मेळटा. सो त्या खातीर हांव इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे खूब आभार व्यक्त करता, आमचे गोंय सरकाराचे आभार व्यक्त करता, डिपार्टमेंटाचे मिनिस्टर्स तांचे हांव आभार व्यक्त करता आनी तुमी सगळे गांवकरी जेणी हे सगळे कामां सपोर्ट केला तांचे हांव मनाक आजून उपकारी आसा की म्हाका बरें दिसता की म्हजे कारकिर्दी अशें एक बरें काम जालें आनी ताजे इल्लेशें जालें की म्हाका तुमी श्रेय दितले अशें हांव म्हणटा, एलोंग वीथ द येई आनी सराचे वांगडा बी. सो सगळे भुरग्यां कडेन मागता की इतल्यो सगळ्यो सोयी सुविधा तुमकां दिता जाल्यार ताजो तुमी बरो उपयोग करचो. तुमी एज्युकेशना माल्लेचें नांव वयर काडचें. अनेक गजाली आसा, येई जे आसतले, नीट आसतले अश्यो एग्जामी येता आनी तातूंत माल्लेच्या एखाद्या भुरग्यान जशें आयज आमच्या आमोणेच्या गांवचे स्वागतान जशें नांव काडलां नीट एग्जामी ST कॅटेगरी, जरी लिस्टान ते सेकेंड आहले जाल्यार सुद्दां तें आसता भुरगीं जनरलाक गेल्ले आसा आनी दुसरे लिस्टा वयले जे आहले त्यात नंबर 1 जाल्ले आसा आनी ताका ही जी ताणें जे परिश्रम करून मेळयला ते तुमी कांय भुरग्यांनी मेळून माल्लेचें नांव वयर काडचें अशें तुमचे कडेन मागता आनी म्हगेले हांगा सगळ्यांक उपकार आटयता आनी देव बरें करूं. थँक्यू. कित्याक 1 वर्साची गॅप आनी आतां 1.5 वर्स मदीं असो विशय आयिल्लो की हे काम आडवता काय कितें आनी होच विशय फाटल्या 5 वर्सां पयलीं असो आयिल्लो, पण म्हाका याद जाता की सरान 4 मिटिंगी घेतिल्ल्यो, ताजो हांवूय प्रेजेंट आशिल्लो विथ द प्रिंसिपल चीफ फॉरेस्टर सराल्या कॅबिनाक. आनीक TCFाक ज्या पद्दतीन सरान सांगिल्लें मात तें थोडी इमोशनल गोश्टी म्हळ्यार लोकांचे खंयचे जे विशय आसात मात थंय गेले शिवाय कळचे ना. आमी आज कॅबिना बसतात, म्हाका याद जाता सरान सांगिल्लें की आमी सगळे ऑफिसर्स किंवा जे आज आमी इतले डिसेंट कॅबिना बसता आमचे ते लायट नासतनाचें जें दुख्ख आसा तें आमकां कळचें ना.
तें दुख्ख थंय वचूनच पळोवचें पडटलें तुमकां. त्या रस्त्या वयल्यान वचून त्या फॉरेस्टांत वचून थंय रावन एक 24 वरां रावन थंय कितें विशय तयार जाता, कशे प्रॉब्लेम तयार जाता, थंय वचूनच तें पळोवचें पडटलें. हो म्हणिल्ले म्हाका शब्द अजून याद जाता आनी तातूंतल्यान ताका एक वेगळीच एक कलाटणी म्हणटा तशी मेळ्ळी आनी तो विशय सॉल्व जालो. फॉरेस्टाचो आनी वायल्ड लायफाचो जो विशय आशिल्लो सॉल्व जालो आनी आज आमी पळयतात की ती लायट हांगा अंडरग्रावंड केबल हांगा पावला. मुखार करता आसतना हांव म्हाका सगळ्या कडेन ह्या हाचेर आमकां मार्गदर्शन करता. मार्ले चिरवळचो अंडरग्रावंड केबलिंगाचे आज प्रारंभ करपा खातीर आज आमी सगळे जाण जमले आसात. विशेष करून स्थानीक सरपंच सविता तवडकर, सरपंच रसिका, तशेंच आमचे असिस्टंट इंजिनियर गोविंदा, तशेंच आदले आमचे एग्रीकल्चर इंजिनियर पंच लोलयेकर, प्रभाकर गांवकर, गांवचे बुदवंत बाबराम, आदले पंच आनी गांवचे जनकरी पुष्टाबाब आनी आमी सगळे ग्रामस्थ लोक हांगा आसात. आमच्या सगळ्यांची मागणी आशिल्ली की आमकां की जशें बाकी कडेन सगळ्या कडेन अंडरग्रावंड केबलिंग लायट गेल्ली आसा तशाच प्रकारची हांगा मार्लेय जावची आनी झाडां पडले नंतर 2 दीस 4 दीस आमकां लायट मेळना हो अनुभव आमी घेताले. आतांच गोविंद साहेबान सांगलें की लागीं आमकां म्हणजे एवरेज पळयलें जाल्यार 5 दीस लायट ना अशें विशय जातालो म्हयन्याक. असो जावपाक जायना अशे तरेंतल्यान. आनी बाकी कडेन आमी सगळें अंडरग्रावंड केला, म्हणजे गांवडोंगर केला, खोतिगांव केला, नडकें केला, हें सगळें आमकां दिसता पडटलें. मार्ले कित्याक जायना असो विचार आसतलो. मार्लेसान तसो वायल्ड लायफाचे कांय विशय आसले कारणान असो उरलो. 2000 आमी 14-15 त्याच वेळाचेर करपाचे आशिल्ले, पूण त्या वेळाचेर जावंक शकलो ना. पूण तो प्रत्यक्ष आज जावपाक शकलो. जवळ जवळ आमी 5.5 कोटी रुपया हांगा हाचे खातीर खर्च करता. लक्षांत दवरा. केवळ हांगा 5.5 कोटीच न्ही, म्हाका दिसता लोलये पासून, पैंगीण पासून, आगोंद पासून वयल्यात न्ही आतां पर्यंत जे आसा न्ही फक्त लायटीचे अंडरग्रावंड केबलिंग करपा खातीर 200 पेक्षा चड कोटी रुपया आमी खर्च केल्ले आसा. ताजे नंतर फुडलो विशय जो आसा आमचो जे म्हणजे आतां आमकां हांगा प्रॉब्लेम ना, पण समुद्राच्या देगेक जितल्यो लायनी आसता न्ही त्यो कळमेता आसा तितल्योच. कळमेतान ती प्रॉब्लेम जाता. परत त्यो घालपा खातीर आमी जवळ आनी 100 कोटी वापरताय. तशेंच आवळी बाकी खोतिगांव आसा न्ही दोंगराचे जे कामे वचून हांगा ती प्रॉब्लेम जाताले ते आमी अंडरग्रावंड करता. म्हणजे जवळ जवळ आनी 100 कोटी जर आमकां खर्च करपाची तयारी आमी दवरली आसा. आनी ती म्हणजे जवळ जवळ लागीं हें वर्स सोंपता पर्यंत आसा न्ही आमी सादारणशे 300 कोटीचें काम आमी अंडरग्रावंड केबलिंगान करतले. आनी मागीर कितलेशेच ट्रान्सफॉर्मर लायट जी आसा न्ही आमकां लो वोल्टेज मेळटाली. आनी सगळ्यांची जर वाड्यार मार्ले आनी तिरवाळ जर एकच जर ट्रान्सफॉर्मर आसता जर जायत जाल्यार तो सगळ्यांनी एकदम पेटयले आसता जर जायत न्ही रातचे मागीर लायट मेळना, मातशें उसलट कर अशें मेळटा. त्यामुळे ती आतां प्रॉब्लेम जावपाना. तिरवाळ वेगळो ट्रान्सफॉर्मर, हांगा वेगळो ट्रान्सफॉर्मर. म्हाका दिसता फुडलीं 10 वर्सां 15 वर्सां घर वाडल्या सुद्दां जाता न्ही हांगा लो वोल्टेजचो प्रश्न निर्माण जावचो ना. मला लक्षांत दवरा. ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी फक्त मार्ले जी आसा न्ही एक 40-50 घरां खातीरच जी आसा न्ही सरकार जवळ जवळ 5.5 कोटी मोडटा. लक्षांत दवरा. तशेंच आमी केरी सुद्दां जी आसा न्ही म्हाका दिसता हार्डली म्हाका दिसता 10-15 घरां आसा थंय सुद्दां आमी 500 कोटी खर्च करता. मग कल्पना करात डेव्हलपमेंटाची गती कितली आसा ती. त्यामुळे आज तुमकां वेवस्थीत लायट मेळटली. म्हणजे लायट टिचरीन सांगला की आमी शिकपाक जाय, तातूंत बरी फेसिलिटीचो उपयोग घेवपाक जाय, तुमी घेतले अशें धरून वता. ताज्या व्यतिरिक्त म्हाका दिसता गोविंद बाबा सांगपाक सोदता की आमकां सगळ्यांक एक अपेक्षा आसा की जश्यो पर्तगाळच्यान आमी प्रत्येक पोलाचेर लायट आसा. बरोबर न्ही. तशें सोमनाथ म्हणटालो की आमग्याच कित्याक लायट ना, आमगेल्याच बोलपाचें कितें आमच्या काम्याचेर लायट ना. म्हणजे दुसरी प्रपोजल आमकां रेफरन्स करपाक जाय आसा न्ही फुडली सादारणशे 6 म्हयन्या भितर तांकां की तिरवाळच्या येता आसतना तांकां खंयच्याच प्रकारचो प्रॉब्लेम जावपाक ना. ती जवळ जवळ म्हणजे तूं ताबडतोब करून दी. हांव 3 म्हयन्या भितर तांकां तें एप्रूव करून दिता. 6 म्हयन्या भितर आमकां काम्याचेर स्ट्रीट लायट मेळटल्यो. 6 म्हयन्या नंतर मेळना म्हाका विचारपाचें. बरें. दुसरो विशय आसा न्ही हो रस्त्याचो विशय आसा की एक रस्त्याक डांबर घालता काय 3 वर्सां वचपाक जाय. तें क्रॉस हें काडून जें आसा न्ही हांवें सांगलें की तो पयल्याच फावटी डांबर घालता त्यामुळे रोखडोच वता. त्यामुळे सादारणसो आमी फुडले मार्च किंवा एप्रील पयलें म्हणजे कल्पना आसा की डिसेंबर पयलीं करप, पूण एटलिस्ट मार्च पयलीं तरी कितें आसा न्ही हॉटमिक्स रस्तो तुमकां मेळटलो ही गॅरंटी तुमी दिता. त्या भायर हांव सांगपाक सोदतां तुमी वाड्यार जे आसा तुमी बसा सगळे जाण गांवचे लोक आसा
बाबा आमचे कडल्यान कितें जाय, पंचायतीक कितें जाय, म्हजे कडल्यान कितें अपेक्षा आसा ते तुमी सांगात. आनी ना म्हणटकीच आतां हांव आतांच सांगता तुमकां, आनी एक 50 लाख रुपया तुमकां मागीर तुमी कितेंय करपा आसत जर जाय ती दिवपाची म्हाजी तयार आसा. की तुमी कशें घेवपाचें, कितें घेवपाचें तयार दवरात. 50 लाख न्ही, म्हणजे एटलिस्ट तुमी सारके एनओसी दिल्यो, बाकी तुमी जर ठरोवन प्रोजेक्ट दिले आसत जर जायत न्ही, तुका सांगता येवन तांकां मेळ. आनी 50 लाखांनी 1 कोटी आमी दिवपाक तयार आसा. पूण ते तुमी वेवस्थीत जे आसा न्ही ती कागदपत्र करात. आणि कागदपत्र म्हणजे असं सगळ्या प्रकारचे विषय सोपतले. आम्ही आता गुळ्यांक गेले जर जायत न्ही, गुळ्यांचे पंच आमचे अक्षता आणि बाकी ह्या सगळ्या लोकांनी की आता मागीर साधारण जे एक 1.5 कोटीची कामां त्यांनी करून घेतली आसात. म्हणजे अशें म्हणजे झाडां बांदपाच्यो बाकी गांवांत कितें आसता तशें तुमी एकठांय बसा. एकठांय बसून जर तुमी कागदपत्र वेवस्थीत दिलें जाल्यार खंयचेच काम तुमकां ना जावचें ना. आज हांगा तिरवाळकार आसा, तिरवाळची रस्तो पयर आमी आमी दिल्ली वचून आयले. म्हणजे मंत्र्या कडेन मेळ्ळे आमचे साधारणशे आनी एक 5 दिसांनी की म्हयने भितर आसा ताजें एप्रुवल मेळटलें. कारण तो जशें बोर्डाक हांगा CM बसता न्ही तशें बोर्डाक थंय तो PM बसता. आनी PMची डेट्स जे आसा न्ही 1-2-3 म्हयन्यांचे वता त्या म्हणून दिल्ले आसा. आमकां मिनिस्टरान कन्सेंट दिल्लो आसा मिनिस्टरान. आनी तो जालो आसता जर जायत न्ही फुडल्या साधारण असो मे पर्यंत आसा न्ही तुमकां आमी म्हणजे आत्तां 1 म्हयन्याक 2 म्हयन्याक कन्सेंट मेळटा न्ही फुडले मे म्हयने पर्यंत आसा न्ही 100% तुमकां दिवाळेक आमी रस्तो दिता. पडटा मरे काय सारकें पडटा मरे. म्हणजे त्याच म्हणच्यान ती वेवस्था करता. लायटीचो प्रॉब्लेम जावचो ना. उदकाचें सुद्दां जो आसा आमी गावणे डेमाची उदक आसा न्ही ती हांगा पर्यंत हाड अशें सांगलें. म्हणजे फिल्टर उदक जें आसा मेळटलें पळय न्ही गावणे डेमाची हें करतले बस ते करतना आमोणय पर्यंत म्हणलें आसा. आनी परत तांकां काल हांवें सांगलें परत एक लायन जी आसा न्ही परत मारले पर्यंत पावली म्हणून. कारण हांगा परत तर आमी फिल्टर उदक करपाक वचचे ना. म्हणजे तो जो प्लांट आसा जायत न्ही त्या प्लांटांतल्यान सगळे खोतिगांव वचून दी गांवडोळी खोतिगांव आमचे शिशेगाळ कुमेगाळ आमचो भाग आसा न्ही त्या सगळ्या भागांक जे आसा न्ही वेवस्थीत प्युअर उदक मेळपाचें हितून आमी प्लॅन केल्लो आसा. जवळ जवळ त्या प्रोजेक्टाक जे आसा आमी 100 कोटी रुपया खर्च करता. मागीर एक साधारणशें आमी म्हणजे आतां एक फर्स्ट फेज टेंडर जालें आनी टेंडर जावन जवळ जवळ टाकी आनी बाकी सगळ्या जे आसा न्ही 38 कोटीचें टेंडर केल्लें आसा. आनी फुडलें जवळ जवळ आसा न्ही 60-70 कोटीचें म्हणजे ताजें फुडल्या 8 दिसां भितर परत आमच्या टेबलाचेर येतलें. म्हणजे फुडले 6 म्हयने भितर तेंय टेंडर जातलें तेंय काम सुरू जातलें. म्हणजे 1-2 वर्सां भितर उदक तुमकां वेवस्थीत मेळटलें. लायट उदक तुमकां मेळटली. रस्ते तुमकां मेळटले कांयच त्याच्या व्यतिरिक्त गांवांक जर तुमचे जर कॉमन जर तुमचे फॅसिलिटी जाय आसत जर ती ताजो तुम्ही विचार करना आमी सांगात. म्हणजे खंयच्याच प्रकारची गजाल जावची ना अशें ना. त्यामुळे उरता तो प्रश्न आसा न्ही रोजगाराचो नोकरीचो संदर्भाचो अपेक्षा आसा. मग त्या संदर्भात आसा न्ही हळू आमी तो तुडको काडटा. जशें जशें आतां एप्लिकेशन आतां म्हणजे स्टाफ सिलेक्शनांतल्यान ते येता पळय आसा न्ही फर्स्ट CBT सेकंड CBTंतल्यान क्लियर वेवस्थीत जाले आसत जायत न्ही 3रो-4थो रावंडाक जे आसा न्ही आमी ताजेर पुशअप करपाक शकतले. त्याय दिशेन प्रयत्न करूया. आनी त्यामुळे भुरग्यां कडेन इतलेंच मागता ह्या सगळ्या फॅसिलिटी घेवन जे आसा न्ही आमचो गांव जर फुडें वतलो जाल्यार आमी शिकपाक जाय. आनी शिकता आसतना आमी कालच आमी म्हणलें आसा पयर आमी की आमकां वर्साक साधारणशे 50 डॉक्टर करप अशें आमी स्वप्न चिंतता. म्हणजे फुडले काळांत आनी साधारणशे 100 इंजिनियर करप. आनी त्याच प्रमाणांत टॉप फॅसिलिटी आमी आमच्या बलराम शिक्षण संस्थेक हाडलेली आसा की महाराष्ट्रांतल्यान बाकी सगळे लोक आमकां येवन ताजें हें दितात कोचिंग दितात बाकी सगळे करतात. आमचें उदाहरण म्हणटा तें म्हजे बाय आसात. म्हजे बाय आतां सेकंड इयर MBBS करता. दुसरें आसा तें आमचें स्वागता आसा तें फाल्यां MBBS जातलें. म्हणजे ह्या गांवांतल्यान सुद्दां आमी MBBS करूंक शकता. ह्या गांवांतल्यान बरें इंजिनियर जावपाक शकता. म्हजोय चलो आतां जो टफ एग्जाम आसा ती दिवन जो आसा न्ही तोय वचपाक फुडें म्हणजे गांवांतल्यान सुद्दां भुरगीं आसा न्ही आमी फुडें वचूंक शकता. म्हणजे त्यामुळे तयारी पालकांनी तयार दवरची भुरग्यांनी तयार दवरची. म्हणजे एक प्रकारचें बरें वातावरण जें आसा आमी निर्माण करपाक शकले जायत न्ही. आनी जाल्यार आमी गांव सगळे फुडें करपाक शकतले. ते करचे आनी तुमी सगळे गांवांतले लोक एकत्र रावचे आनी एकत्र विचार करचे आनी त्या संदर्भात तुमी प्लॅन करतले. तशें हांगा रसिकाय हांगा पंच म्हणून आसा. तशें हांगा सविता मॅडम हांगा सरपंच म्हणून आसात. ताजोय तुमी हांव जरी केन्ना केन्ना पावलां आसात तांकां रसिका किंवा सरपंचाक आसा तुम्ही आपण हाडून बाकी गजाल करूं शकतले. आनी एक बरी गजाल कितेंय जालें आसा ती तिरवाळ मारले आसत जायत न्ही सविता टिचरी पयलीं फोन येता. मागीर हागेले आमगे घर हें पडलें तेन्ना दिपाले घराचेर झाड पडलें आसता न्ही पयलो फोन टिचरीक किंवा पयलो फोन म्हाका आयलें आनी त्या दुसऱ्या दिसा सगळे आमी कार्यकर्ते आयले आनी तें घर उबी केलें. अशा प्रकारचो आनंद आमी घेवंक शकता. त्यामुळे सगळ्या कडेन मागता की हें सगळें करता आसतना की गोविंद बाबा आमकां ताजें सहकार खूब मेळ्ळें. फुडें संतोश बाबाचें सहकार मेळ्ळें. फुडें वचून आमचो स्टिफन बाबा आसा आमचो काणकोणचो भाव आसा तो चीफ इंजिनियर आसा ताजो फायदो मेळ्ळो आमकां. की अर्थात आमकां सुदीन ढवळीकराचो आमकां खूब फायदो जाल्लो आसा.
आणि त्याचबरोबर आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत या सगळ्या लोकांनी आमकां साथ दिली आसा. त्यामुळे ताजो पुरेपूर उपयोग आमी सगळ्यांनी करून घेवची अशा व्यक्त करून हांव म्हजे ह्या वाटेर 2 शब्द सोंपयता. देव बरें करूं सर. सगळ्या माल्ली आनी तिरवाळच्या लोकां वतीन सराक देव बरें करूं म्हणटा आनीक डिपार्टमेंटाच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक माल्ली तिरवाळच्यान कॉल येवप म्हणलें जाल्यार भंय दिसतालो ना, कित्याक लागून की स्टाफ हांगा आयले की तें व्हडलेंच काम अशें न्ही कितें शिरी पडलें आनी काडटलें अशें नाशिल्लें. माल्ली तिरवाळ लायट ना म्हणून समज एक फोन आयलो जाल्यार हें काम म्हणटा एक 7-8 वरांचें काम झाड पडिल्लेंच आसतलें. हें ठरोवनूच आमगे लायनमॅन भायर सरताले आनी ते सगळे इक्विपमेंट घेवनूच भायर सरचें पडटालें. मागीर येता आसतना भुतीय घेवन येवची पडटाली. हे सगळे तयारी करून ते भायर सरताले आनी लायट दिवन रातची 12-1 सुद्दां दिवन तेय उपाशी रावताले. ज्या पद्दतीन लोकां बरोबर रावन ते लोकूय हेल्प करताले आनी काम करताले. आमगे लोक जेवण दिवपाक तयार आसताले आनी पुरेपूर हेल्प केला. मागीर त्या लोकां लागून बेगीन बेगीन थोडी लायट मेळिल्ली आसात. सो हो विशय कंप्लिटली तातूंतल्यान काबार जाल्लो आसा. आतां माल्ली तिरवाळच्यान कॉलूच येना आमकां अशी थंय परिस्थिती जाल्ली आसा. अक्षया कडेन मागता की ताणें ह्या वेळार आपले आभार प्रदर्शन करचें म्हणून. आजच्या या लेव्हल केवी माल्ली तिरवाळ अंडरग्राउंड लोकार्पण सोहळ्याक आमच्या मध्ये उपस्थित गोंय राज्याचे सभापती तशेंच काणकोणचे आमदार श्री रमेश तवडकर सर, तांचे हांव ह्या वेळाचेर मनांतल्यान खूब आभारी आसा. कारण तांणी ह्या कार्यक्रमाक इतल्या पावसान सुद्दां उपस्थित आसून आनी मेन म्हणल्यार आमकां सरान जशें सांगिल्लें भट सरान की ज्या वेळाचेर एग्जिक्युशन चालू आशिल्लें त्या वेळाचेर फॉरेस्टाचें क्लियरन्स मेळनाशिल्लें. सराच्या मार्गदर्शन डायरेक्शना खातीर ते बेगीन मेळोन हो प्रोजेक्ट बेगीन एग्जिक्यूशन त्या वेळाचेर तुमचे सर खूब मनांतल्यान आभारी आसा. तशेंच आमचे पैंगीण पंचायतीचे सरपंच मॅडम, तुमचे हांव ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित आसल्या बद्दल देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच वार्डाचे पंच रसिका तशें तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनीक BJP अध्यक्षाचे मंडळ प्रभाकर बाब, तुमचे ह्या वेळाचेर देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे संतोष सर, तांचे गायडन्स आमकां मेळत आसता. तुमकांय सर खूब देव बरें करूं. मेन म्हणल्यार आमचे गांवचे तुमचे ह्या वेळाचेर देव बरें करूं. आनी मेन म्हणल्यार आमचे इलेक्शन डिपार्टमेंटाचे तुमचे सर खूब डायरेक्शना बद्दल तुमचे खूब देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच वाडेकार, तुमी खूब ह्या संख्येन पावसान सुद्दां उपस्थित आसल्या बद्दल तुमचे देव बरें करूं. थँक्यू. कॉन्ट्रॅक्टरांक तुमकांय देव बरें करूं.